विचारपाक गेलो तेन्ना तो ताणें ताका एब्यूज केले आनी एक दोन मेंबराकूय ताणें दुखल्ले म्हणून हाज्या अगेन्स्ट आमी कंप्लेन दिल्या उपरांत पुलिसांनी एक्शन घेवन ताका अरेस्टूय केलो आनी रिलीज केल्या उपरांत जे ताणें केले पळय न्ही ते खूब म्हणजे दुःखदायक अशें केले. ताणें वचून एका ग्रुपार सांगले खंय हे गोंयकार कितले आसा तांकां आमी पळयता ते कशें कितें आमकां फुडें हें करतले तांकां आमी आतां स्ट्रॅटेजी प्लॅन करून हांकां मार घालूंक जाय बडोवंक जाय हांकां दाखोवंक जाय कशें कितें तें अशें तो उलोवंक लागलो. आतां हेतून आमकां एक बरें दिसलें की त्याच्याय गांवचे म्हणजे कर्नाटकाचे थोडेशे लोक आसा आमचे बरोबर जाणे आमचे म्हणणें आयकून घेतले आणि ते ताका सपोर्ट करूंक गेले ना ती एक मोठी गोष्ट बरी नाजाल्यार ते कर्नाटका गोवा केस्तां जावपाचे ते थोड्या लोकांनी तांचे आमचे साथ दिवन मिटयले त्या बद्दल एक म्हाका बरें दिसलें की एक चोर जाल्यार सगळे आमी चोर न्ही अशें म्हणून ताणें आमकां येवन सांगले. तेन्ना तरी आसतना हो जो मनीस आसा पळय ताका आमी माफ करूंक शकना कित्याक हो मागीर हळू सगळ्यांचे मायंड पॉयजन करतलो आनी फुडें फुडें आमकां त्रास दिवंक लागतलो. आतां कितें आसा तो एसोसिएशन म्हटल्या उपरांत हांव एकटोच आसचो भितर खुबशे लोक आसतले आमचे सगळे मेंबर्स आसतले तांकां हो खंय तरी त्रास दिवंक शकता. हांवें अशें आयकून आयलां की एका मनशाक त्या क्रिमिनल बॅकग्रावंडूय आसा म्हणून अशें हांवें आयकल्लें आसा तें आमकां पळोवंक जाय आतां. आनी तातूंत ताणें तांच्याच एका मनशाक जेणे ताका समजावपाचो प्रयत्न केलो ताकाय वचून धमकी दिवपाक स्टार्ट केली. म्हणजे असलो मनीस आमी मागता की आतां आमकां तो गोंयांत नाका ताका तडीपार करपाचो अशें आमचें मागणें आसा. आमी हो इश्यू चालू जाला 3 तारखेच्यान 3 तारखेक आमी प्रॉम्प्ट कंप्लेन दिल्या फॉरेस्टाकूय कंप्लेन दिल्ली की ताणें अशें केलां म्हणून ताका कंप्लेन केल्या ह्या गोष्टीचो खूब राग आयला. आमच्या भुरग्यांनी कोणेच ताजेर हात उबारूंक ना. हांवें म्हाका इतलें बरें दिसलां म्हज्या मेंबरांचे की तांकां जर हांवें एक उतर सांगलें की बाबा तुमी झगडी करूं नाका कोणाचेर हात उबारूं नाका आमी कायद्याचो बाजू घेवन आमी हाजेर तोडगो काडुया म्हणून. सो आमच्या मनशांनी ताजेर हात उबारपाक गेले ना ताका फक्त जाब विचारपाक गेले ताणें हात उबारलो. आतां आमचे भुरगे आसतले ते यंग एजीचे भुरगे अशें जर येवन हे करपाक लागले जाल्यार कितले दीस हांव तांकां सांबाळटलो म्हणून हांव प्रत्येक वेळा पुलीस स्टेशनार येवन हे सांबाळपाचो प्रयत्न करता. आतां हें हाता भायर वचूंक लागला कित्याक तो आतां ग्रुप तयार करता मागीर असले सगळे स्टेटमेंट करता ताची जबाबदारी कोणे घेवपाची. तो आमच्या ग्रुपान ना आनी ताका घेवपाची इच्छाय आमकां आतां हेजे फुडें केन्नाच जावची ना. जे लोक आमच्या अगेन्स्ट वचून आमच्या अगेन्स्ट वावुरतले आनी आमकां त्रास दिवपाचो प्रयत्न करतले त्या मनशाक आमी भायर काडटले. आज तुमी हॉटेलान जर सादे वचत जाल्यार तरी आमी गोंयकार कितले तांकां सांबाळून घेता पळय. एका हॉटेलान जर वचत तुमी जाल्यार थंय डायरेक्ट बरयल्ले आसता साद्यांतल्या साद्या हॉटेलान आउटसायड इटेबल्स नॉट अलाउड म्हणजे भायले हाडून तुमी खावंक शकना. आमी तेंय करूंक ना. आमी म्हणलें चला तुमी आयिल्लेच आसा न्ही थोडे वार तुमी कंट्रोलान रावा आनी आमी तुमकां सपोर्ट करता म्हणून. जाल्यार हे थोडे लोक तांचे हांव सगळ्यांक वायट म्हणना थोडे लोक येवन अशे आमकां त्रास दिवपाचो प्रयत्न करता. ह्या लोकांक जर सपोर्ट हे सायडीक जर शिकयना आमी धडो शिकयना जाल्यार ते फुडें आनीक फुडें त्रास दितले न्ही. ताच्या वांगडा आतां कितले जाण आसा ते आमकां कळूंक ना पूण आवाजार एक 4-5 जाणांचो आवाज आमकां दिसता ते उलयता आसतना ते आतां 4-5 जाण उलयता जो अर्थ ते 4-5 जाणच आसतले अशें आमी म्हणूं शकना. आतां ताच्या फाटल्यान कोण आसा पळय ते थोडे विद्वानूय आसूं शकता सायलंटली काम करूं शकता. ताणें एकट्यान आतां फुडें उलयला व्हिडिओचेर तुमी कळटले क्लिपाचेर आमी दिल्ले आसा की ते व्हिडिओ क्लिपार ताणें म्हटलां की आतां अब हम लोग चुप बैठेंगे और अंदर से कुछ करेंगे. हे सगळे तांचे उलोवप चलता. आतां कितले जाण प्लॅन करता कळूंक ना. आमचे अर्थ मुव्हिंग अँड कन्स्ट्रक्शन इक्विपमेंट ओनर्स एसोसिएशन आतां आमचे 100 वयर जातले. आता सध्या 100 म्हणजे 200 वयर भुरगे आहा आता सगळे टोटल अजून ऍड जावपाचे आसा. आतां 100 ऑलरेडी प्रेझेंट आसा. आतां आनीक ऍड करपाचे बी कालूच मिटींग आशिल्ली आनी आमी आनीक ऍड करपाचे आशिल्ले. गोंयकार भायले सगळे आसा अशें की गोंयकारूच आहा हे ना सगळे गोंयकार भायले आहा सगळ्यांक घेतला आमी जे आमचे रूल्स जे सपोर्ट करतले जे आमचे रूल्स सपोर्ट करतले आनी आमकां जे फायद्याचे आसा म्हणजे आमी जे ठरयला ते करतले. फाल्यां कोणी एक इल्लिगल कितें करून येतलो कोणाचें मशीन चोरून हाडटलो कितें इल्लिगल करतलो त्या मनशाक आमी सपोर्ट करपाचे ना. तो मागीर कोणी आसूं अशें आमी ठरयल्लें आसा. ऑर्डर बंद करता ती धमकी दिल्या आमी जर रूल करताले जाल्यार इतले 100-200 लोक आमच्या बरोबर आसचे नाशिल्ले. सगळ्यांक आमी जे ठरयता ते आनी आमी जे डिसिजन घेता पळय ते सगळ्यांची मान्यता घेवनूच घेता. अशें ना की बाबा एक साईराजूच ठरयता किंवा हांवूच ठरयता अशें काय ना. आमची कमिटी आसा जी आमी कोर कमिटी आसा तातूंत आमचे बसून रातचे उलोवन सगळे कितें डिसायड ठरयता. आनी आमी जेन्ना सांगले पळय हांकां न्हू पटोवन सांगता पटोवन सांगल्या उपरांत ते सगळे आमच्या वांगडा आसा म्हण आमच्या वांगडा सध्या 100 किंवा अशें न्हू बाबा आमकां गोंयकारांक एक रेट तांकां एक रेट अशें ना.
कायदो सगळ्यांक असो केला जेसीबीचो कायदो जो आहा तो सगळ्यांक केला आमी रेट फायनल जातली सगळ्यांक मेळोनच जातली तातूंत आमचे कडेन एकट्याक जावचे आमीच करतले तेच करतले हे जायना ते रेट सगळे मेळोन वांगडा फायनल जातले हे दोग जाण जे आसा पळय न्हू ते इतके वायट मनीस हे आतां सांगता कितें गोंयची बॉर्डर बंद करता खंय आनी आमकां गोंयकारांक उपाशी उडयता खंय तेंचे व्हिडिओ आहा वयल्यान तेंच्यांनी सांगला ते बीन आमचे रिकॉर्डिंग आहा तेजेर तेंच्यांनी म्हटलां की आमचे कडेन सूर्य बिर्य आसा ते सूर्य काडचे पडटले म्हणून तुमकां रिकॉर्डिंग दिला आमी तुमी आयका ते आनी मागीर फुडें कितें आहा तुमी पळयात आमी पुलिशेकूय सांगल्या पुलिशेन तांकां सांगलां आमी एक्शन घेता म्हणून ही जर सारकें तर तेंचेर एक्शन घेयना न्हू जाल्यार आमी हांकां उगी रावपाचें ना मागीर अशें म्हणूंक जायना बाबा गोंयकार आमचे सगळे गोंयकार आनी आमचे सगळे गांवकार आहा पळय ते झगडे बिगडे जाल्यार आमकां आमी ब्लेम करनाका कित्याक दोन आंबे पिकात घातल्या बरें एक आंबो पिड्यार सगळे आंबे पिड्यार जाता न्हू तशेंच जालां न्हू तेका तडीपार करपाचो पयलो तेका गोंयान उपकारच ना तो तेजी मशिनां दोन आहा एक कर्नाटक पासिंग आहा आनी एक प्रायव्हेट आसा सॉरी विदाउट रजिस्टर आसा एक विदाउट आता रजिस्टर मशीन चलयता गोंयान आमचो कायदो होच आसा आमी आमच्या सरकाराक सांबाळूनच काम करूंक शकता आमचें म्हणणें कितें आसा की आतां तुमी मशिनां आसा ती प्रायव्हेट रजिस्ट्रेशन आसता आनी ते KMH अशे डिफरंट स्टेटीन रजिस्टर्ड आसता मशिनां ती मशिनां घेवन हांगा काम केले की जाता प्रश्न जाता कितें की 4 म्हयने हांगा पावसाचे आसतना आमचे मशीन खंय भायर वचना आमी हांगाच आसतात तो 12 म्हयने भायर चलयता मशीन घेवन हांगा येता आनी मागीर ताका ते कमी रेटींनी चलोवपाक परवडटा किंवा तो रुल्स वायलेट करून परवडटा आतां आमी ते मशिनाचे जर चॅक केले जाल्यार ताजो इन्शुरन्सय वॅलीड ना म्हणजे अशे खुबशे गोष्टी आसा एका नंबराचेर 2 मशिनां चलोवप इन्शुरन्स भरप ना जशे जशे रुल्स तोडटा तशे तशे ताज्या हातान इन्कम चड येता इन्कम चड आयल्या उपरांत ताका कामूय चड मेळटा कित्याक प्रत्येक जाण मशिनां मनशाची टेंडन्सीच तशी न्ही 4 पयशे सवाय मेळटा थंय वता अशें करून जे कायद्यान वता पळय ताजेर अन्याय जाता म्हणून आमी ही मशिनां हांगा नाका म्हणपाचें कारण ते आता जी गोवा रजिस्टर्ड मशिनां आसा ती चलयले जाल्यार आमचे कांयच ऑब्जेक्शन ना तशेंच आमी सांगला की हांगा फ्लडय करूं नाका बेश्टेच आपले मशिनां हाडली मेळत तशें हें जाली मागीर कोणाकूच काय धंदोय मेळचो ना पण जें कितें आसा ते रिस्ट्रिक्शनान आमी काम करूया म्हणून आमी ही मिटींग घेतली आनी सगळ्या लोकांक आपयले आमी अशें ना की तूं भायलो भितरलो तेंय करूंक नाशिल्ले आमी पण आता हे थोडेशे जे टोळके आसा ते अशे कीड पैदा करता पण आता जो पर्यंत ते सगळ्या लोकांनी आमकां साथ दिला तो पर्यंत हे बरे भशेन चलतले आनी अशें जर झगडी जायत रावली जाल्यार कोणाच्याच पोटाक काय मेळचें ना हे ताणें बी विचार करपाची गरज आसा पुलिसांनी प्रॉम्प्ट एक्शन पयरूय आमी जेन्ना कंप्लेन केली न्ही पुलिसांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेतली तांकांय खबर आसा की झगडी नाका म्हणून ताणें एक्शन घेवन तांकां भितर उडयले आतांय जेन्ना आमी आतां कंप्लेन दिल्या उपरांत इमिजिएट फोन नंबर काडून पुलिसांनी तांकां आपयले आतां आनी आतां कितें तोडगो येता तो पळोवपाक जाय आमकां ताचेर पुलीस आमकां सपोर्ट करता इमिजिएट ते येता एक्शन घेता पूण तांची मेंटॅलिटी आसा पळय ती काबार करपाक तांकां तडीपार करपाचें आमचें डिमांड आसा हय रिजन म्हणजे आमी फर्स्ट ऑफ ऑल ताजी इलिगॅलिटीज काल प्रूव्ह केले न्ही सायराजान की तो येता म्हणजे कर्नाटका पासिंग चलयता खंयची झाडां मोडून घालता आख्खी झाडां उडयल्या म्हणून अशें सगळें विचारला वयर सगळे आसा पळय जंयच्या वयर झाडां कापूंक मेळना मशिनान आमकां असो कायदो आहा मशिनान आमी लावंकूच शकना मशीन भायर 6 इंचा सकयल आहा पळय थंय मशीन लावपाक आमकां बारीकशें म्हणजे गराज पडटा जाल्या बुशीस बीन साफ करपाक 6 इंचाच्या वयर आसा पळय न्हू ते मशीन कापूंकूच शकना मशीन डायरेक्ट अरेस्ट सांग जाय इतके जाण सुद्दां ते काल मशीन धरून सुद्दां फॉरेस्टान काल एक्शन घेवना फॉरेस्टान आमी बरोवन सालिगांव पुलिसान कस्टडीन दिली पुलिशेन दवरले आपल्या कस्टडीन इतके जाण सुद्दां ते मशीन घेवन पावळे राती काल सांगचे मशीन ते विदाउट व्हडले ते पळय म्हणजे गव्हर्मेंटाचे कांयच तांकां पडलें ना कर्नाटकाक टॅक्स भरतात ते आनी गोंया येवन जोडटात हे आमी खपोवन घेवपाचें ना आयटीओक आमी कंप्लेंट केल्या आयटीओचे साहेब येयले फोटो मारल्यान गेले आमी एक्शन घेता जाल्यार तेंच्यांनी अजून ताका कांय ते करूंक ना आमचो व्हडलो डिमांड आसा की आयटीओ तेजेर कितें ते कर्नाटक पासिंग मशीन जे चलता पळय न्हू मशीन ते डायरेक्ट तेंच्यांनी ती मशिनां सीज करूंक जाय आनी तांकां गोवा टॅक्स लावंक जाय गोवा टॅक्स कंपल्सरी लावंक जाय तांकां मिलिंद आता आमचो डिमांड इतलोच आसा की अशें जे घेवन आमचो पीस डिस्टर्ब करता पळय आनी क्रिमिनल बॅकग्राउंडाचे लोक आसा तांकां हांगच्यान तडीपार करपाकूच जाय हो आमचो मेन डिमांड आसा कित्याक आमच्या सांगण्या प्रमाणे सगळे लोक शिस्तीन वागपाचे प्रयत्न करपाक लागले थोडे बरे लोक आमकां जॉईन जाले आमी तांकां वायटूय म्हणनात पण जेन्ना एक दोग जाण कोण अशे किडे आसतले पळय तांकां तडीपार करपाचो आमचो डिमांड आसा आनी तांकां तडीपार आमी करूंक लायतलेच आनी तांकां हांगा मशिनां चलोवंक दिवचे ना कित्याक ते आमकां घातक ठरल्या इतले तांची कॉन्स्पिरसी जर चलता जाल्यार आमकां फुडें ना खंय तरी जिवाक आमच्या धोको आसा आनी खंयच्याय मेंबराक आसूं शकता तो म्हणून आमकां तांकां तडीपार करपाचो होच डिमांड आसा
एक आणि- एक आंबो कुसलेलो सगळे आंबे कुसयतलो म्हणून ताका भायर काडपाकूच जाय. दुसरी गजाल कितें तेणी फक्त जेसीबीच्याच ओनरांक म्हणूंक ना, ट्रक ओनरांकूय म्हटला. त्या खातीर आमच्या ट्रक ओनर प्रेसिडेंटूय येयल्या, ते 2 उतरां उलयतले. म्हाजें नांव मिलिंद शेट्ये, पेडणे बार्देस ट्रक ओनर प्रेसिडेंट हांव. आयज हो पयर जो इन्सिडंट जालो तेचेर बाब भोबेन हांगा कंप्लेंट दिल्ली आनी ते मशीन आनी त्या मनशांक अरेस्ट केल्ले. सो आतां कशें आसा, जेन्ना जर तूं इलिगल कितें तरी काम करता आनी तूं अरेस्ट जाता तेका बाकीचे लोक जबाबदार नासता, तूं स्वता जबाबदार आसा. सो तेका अरेस्ट जाली. तो काल जेलींतल्यान भायर येयल्या नंतर एक ऑडियो व्हायरल करता, हांव कितें तरी दाखयतलो, अशें कितें कितें खूब तेचेर आसा, तुमच्या पर्यंत दिल्लें आसा. सो हे गोश्टी जाता पळय, हे गोश्टी जावपाक जायना. आमी जायते टायमार आमचे सीएम सरा कडेन मेळटा तेन्ना तांकां आमी हे ऑलरेडी रिप्रेझेंटेशन दिल्लेलें आसा. हे गोश्टी जाता, हे जावपाक जायना. खंय तरी गोंयकार हे गोंयकारां खातीर धंदो आमचो जो आमी करता तो गोंयकारां खातीर साबूत रावपाक जाय. आनी हे अतिक्रमण हे आमचे भायले लोक येवन हांगा जर करतात ते करूंक जायना. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी असल्या लोकांक जे अशे कोण अगेन्स्ट गोंयान भायल्यान येवन काम करतात, काम करचें, बऱ्या रितीन काम करचें अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर अशें तुमी कोण करीत आसात जाल्यार असल्या लोकांक आनी गोंयान दवरपाचेंच ना, तांकां तडीपारच करपाक जाय. सेम कंडिशन आमचे ट्रकाचे असोसिएशनान तेतून तेच आसा. आमी सगळेच गोंयकार आनी आमी सगळे आमीच करतले अशें आमी म्हणिना. आमी भायल्यान सुद्दां इतली वर्साच्यान लोक हांगासर आसात, धंदो करतात, तांकां सुद्दां आमी घेवन आमी बरोबर चलतात. थोडे अशे लोक भितर आसात की ते अशें कितें तरी नाका आसलेलें करून लोकांक भडकवप आनी दादागिरीची भाशा करप ही करूंक जायना. आनी गोंयचे आमी जे काम करता सगळे एकठांय रावन ते अशेंच आमी एकठांय रावन आमकां हो बिझनस करपाक मेळपाक जाय. सो परतून एकदां हांव आमचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां एक रिक्वेस्ट करता, हे जे आमचे प्रश्न तुमचे कडेन आमी खुबशे फावटी मांडलेले आसा तेचेर तुमी गांभीर्यान लक्ष दिवन हे आमचे सॉर्ट आउट करचो प्रयत्न करता. थँक्यू व्हेरी मच.